अनुसूचित जमातीचे लोक कितलीशीच वर्सां जाली राजकीय आरक्षण मेळचे देखून प्रयत्न करतात, पण धनगर समाजाक अनुसूचित जमातीन आरक्षण दिवचे अशें विधान कला आणि संस्कृत मंत्री आणि प्रियोचे आमदार गोविंद गावडे हांणी केले। तशेंच सगळ्या राजकीय पक्षांनी दिवचो तेंको अशें तांणी ह्या वेळार उलोवप केले। आदरणीय सोनिया मॅडम की ह्या जो घटक जो असा तो धनगर समाज संबंध गोंया भितर जो असा त्या धनगर समाजाक अनुसूचित जमाती भितर त्यांचो समावेश जावपाक जाय आणि ठणकावन आणि मस्त व्हडल्या पत्रांनी ते हायलाइट जाल्ले आसात। उटा संस्था ज्या वेळाचे डेलिगेशन घेऊन जेन्ना दिल्ली गेल्ली आशिल्ली त्या वेळाचेर आमी एक शब्द सांगिल्ले, म्हजे तोंडांतल्यान आयिल्ली उतरां आसलेली की घडये अनुसूचित जमात गावडा कुणबी वेळीप ह्या समाजाच्या पेक्षा ह्या धनगर समाजाक राखीव त्याची चड गरज असा हे ठणकावून सांगणारे 2009 गोविंद गावडे। आज ज्या वेळाचेर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची फाटल्या फावटी म्हज्या हातान संधी आयिल्ली त्या वेळाचेर बऱ्योचश्यो स्किमी ह्या लोकांक सुद्दां मेळच्यो म्हणून हर तरेचो प्रयत्न करून तांकां आज लाभ मेळिल्लो आसा। म्हाका दिसता हो जो समाज जो आसा तो समाजाक मुखार तातूंतल्यान शिक्षण घेवन मुखार येवपाक जाय आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान म्हजो प्रयत्न आसा। आज ज्या प्रजासत्ताक दिनाच्या निमित्तान किंवा ह्या प्रजासत्ताक देशां भितर आज आमी वावरतात, आमकां डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्ले विचार जे आसात ते खूब महत्वाचे आसा। प्रत्येकाक उलोवपाचें स्वातंत्र्य, प्रत्येकाक आपलें मत व्यक्त करपाचें जे स्वातंत्र्य जे आसा ते मेळपाक जाय। इक्वेलिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट।